तरी पळय हांवें आतां बाजारांतल्यान शेवती हाडला, तर आतां हांव तेजी फाती घालता। ही पळोवपा सारकी प्लास्टीकशी दिसता पळोवपाक, पण ही खरी पळय शेवती। तर हांवें म्हाका साडी कलर मॅचिंग म्हणून ही फूल घेतल्या, तेजी आतां हांव फाती घालता। तर ही पळय फाती रेडी जाली आनी फाती सारकी सिंपल घातल्या हांवें। नमस्कार, हांव मृदुला नायक। तर आयज म्हागेलें हळदी कुकूम, तर आतां हांव रेडी जाल्लें। आतां थोड्याच वेळान सगळ्यो सवासिनी येतल्यो आतां, तर आतां मागीर आमगे हळदी कुकूम स्टार्ट जातलो। सो म्हागेलो पळय साडयेची कलर आसा तसो हांवें मागीर पळय फाती घातल्या। आनी तर सकाळी उठून हांवें सगळी तयारी केली म्हळ्यार कितें, उठली बेगीन सगळें न्हावून धुवन सगळें देवा पयलीं वायनां काडलीं। आनी देवा वायनां म्हळ्यार आमी 5 वायनां काडटात देवाक, आनी मागीर ती कुलदेवाक सगळे ग्रामदेवाक हांगा सगळें अशें करून म्हाजी आमगे आई घरा कडल्या सगळें अशें करून 5 ती वायनां ती काडटात। मागीर तुळशी एक काडटा, देवा कडेन एक दवरता, अशें करून ती सगळी हांवें वायनां बी काडली। आनी मागीर बेगीन रांदलें आनी रांगोळी इल्लीशी थोडी मातशी बारीकशी घातली, कित्याक म्हाका टायम असो जालो म्हणटकीर बेगीन फास्ट घातली हांवें। सो सगळें हें करून आतां हांव रेडी जाल्लें। तर ही पळय येयल्या भाभी आनी गीता, फ्रेंड पळय नमिता, ते आतां स्टार्ट जाता। फर्स्ट म्हणून ती पळय येयल्या आतां। फोन येता डबडे शर्मिला गेली तर तेंगेलो हळदी कुकूम पयर जालो, तर म्हाका वचपाक मेळना, तरी पळय ती म्हाका हळदी कुकूम घेवन येयल्या। बरें कळटा रे कितें बरें दिसता। तर हे आमगेले शांतीताई येयल्या पळय, तुमी म्हागेले व्हिडिओन पळयला आसतले। हांगा आमगेले महादेवा देवळाचो हांवें व्हिडिओ केल्लो, तितून ते आसा ताई पळय। म्हणल्यार बरें हें वेळ जाल्ला। तर पयर जालो ताईगेर, म्हाका हांव वचनाशिल्लें पळय, ते म्हाका वायन घेवन दिलां। देवा मातशी राव। ये सब कुछ हाथों से बनाया है। आदिवासी के बारे में जो कुछ लिखे हैं सारे यहाँ को बता गया है। और तरी बरी मागीर सगळी फ्रेंड्स आनी आमची काकी बस काकी फ्रेंडांनी जाऊ बरे जाऊ बाबा।
तरी बाबा आता जस्ट पावल्या मामी बिन ती काय मामी येल्या पळय बरे दिसले आमगे मामी येल्या ही व्हडली मामी आणि ही मदली आणि धाकटी मामी पळय जालो वचपा मेळना तरी पळय ती पळय वायन घेवन येयली म्हाका तरी आमी येले पळय म्युजी आमगे हांगा नेबर तें शेजारी पळय तरी ही दोगां म्हागे फ्रेंडा संगीता आणि सोनिया नाही फ्रेंड आमगेले सारखे बेस्ट फ्रेंड तर पर मामीगे संक्रांती हळदी कुटुंब जालो म्हाका वचपाक मेळना तर आमी मामी म्हाका वायन गेलेले मामी तेंच्यांनी बरी रिफ्रेशमेंटाची बरी बॉटल दवरलेली सॉफ्ट ड्रिंक ती स्पेशल घेवन येयली आमकां तर आता अबे म्हागेले फ्रेंडागेर येयला एक्चुअली हांव उदो येवपा आशिल्लें तर येवपा मेळना आतां येयला मामी येवपा लागली आपूण रावता म्हणपाक ती येयल्या तिला म्हणून बेगीन येयले आनी बरें दिसलें तूं येयलें तें आमगे हळदी कुकू पूण आतां मातशें रात जाली जाल्यार तुमी बी येवची आनीक ही महिलाक मान दिता ते हेजे लिनावयल्यान आत्माक कळ हें कित्याक तेंगेर आतां हळदी कुकू आशिल्लो तरी पूण ते टायम काडून आमी आपयले म्हणून ते पळय येयलां तर आतां पळय म्हागे दुसरी फ्रेंडागेर येयला आनी आमगेले सगळ्याक बरोबर जालो त्या खातीर एकमेकागेर वचपाक मातशें लेट जालें तर हांव टायम काडून येयला आमगे मामी बी येयल्या तांकां हांव दवरून येयला हो जस ना खंय गो वाट पळय मदीं गेली तर आमगे दया आनी हे दित्या जिबली बरें काडटा हे दित्या काय तरी ही मागे मिस्टराली मामाली सून तर मामी बी येवना कित्याक हांव तेंगे थंय बी आसा
तेंगे वाड्यार म्हणून मामी आनी ती बीन येवना मामी ती दुसरी सून तर ज्योत्स्ना पावले ते सारखे टायम काढून जशें हांव गेली पळय तेंगे टायम काढून तशें टायम काढून येयल्ले आसा आनी बरें दिसलें येयली म्हणटकीर तर आतां तुमी पयली आसतलीत आनी जी आतां येयली तितलीच म्हागे पयली व्हिडिओ बी खूब आसा ती आनी ती लजना तशी आनी थोडी लजतात त्या खातीर थोड्याले शूट केलें ना तर कोणाक अशें कम्फर्टेबल आसा पळय तेंगेलेच हांवें घेतलां आनी ती मागीर मेन म्हणल्यार डेलीचीच तेंका कांय येना लजना बी कांय ना ती तर आतां हे पळय रात जाली थोडी येवपाची उरल्या थोडीशी उरल्या येवपाची आनी आतां मातशें वाट पळयतलें हांव आनी एक मातशें एक अर्द वर सुमार वाट पळयतलें तर बाय नेक्स्ट व्हिडिओ